स्थानिक मनशाचे इश्यूज आयकून घेवन हे इश्यूज असेंब्लीन रेज करपाक केला. पेडणे म्हणजे फक्त गोंयचे फक्त नॉर्दर्न स्पीक म्हणून आमी आमचो जो पक्ष आहा जो पक्ष गोंयकार आनी गोंयकारपणाचेर उलयता. सगळ्यांत चड गोंय गोंयकारपण धोक्यान आहा तें पेडण्यान आसा तें सिद्ध जाता. हें सगळें तुमचें आयकूनच आज सिद्ध जाता. पेडण्यान गोंयकार उरतलो काय ना आनी उरतलो जाल्यार ताका स्थान आसतलें काय कितें हो प्रश्न सिरियस इशू. आतां जे लोकांक त्रास जाता जाल्यार NDRचो इशू, CRZचो इशू, टेनन्सीचो इशू, जमीन टेनन्सी क्लियर जावन हे तिनूय इशू सोल्युशन आहा. पूण सरकाराचो ताजेर स्टँड कितें आसा हो विचारलो पडटलो. म्हाका दिसता ते भशेन NDRच्या इशूचेर आमी मॅप करूंक जाय. आमकां जे लोकांक स्थानीक मनशांक फायदो करून दिवंक जाय ते खंय आसात म्हळ्यार 25 मिटराचेर 15 मिटराचेर हाडले जाल्यार कितले साल्वार जातले आनी कितले जावचे ना ही फिगर आमचे कडेन क्लियर आसपाक जाय. ताचे खातीर हे मॅप करपाची गरज आसा. हांव सरकारा कडेन मागता मॅप करा. सरकार कितले भशेन ते कितले सिन्सियरिटीन ते काम करतले हाजेर प्रश्न सगळ्यांक आसतलो. जाल्यार आमी आमचे सायडींतल्यान हे मॅप करचें पडटलें आनी ते जे कोण फुडें गोंयकारपण हांगा कितें दवरूंक सोदता ताणें हाजे खातीर फुडाकार घेवचो पडटलो. आमचो पक्षूय हें करपाक तयार आहा. मॅपींग करून म्हळ्यार टॅक्निकल सोल्युशन हे इशूचेर आसतलें आमचें. उगीच कोर्टान सांगलें म्हूण लोकांक भिवप ना. कोर्टान सांगलें म्हणटकर कोर्टान सांगिल्ली वस्त हाजे पयलीं सिद्धांत गोवा हॉटेल हे साबार करपाक लोकांक सरकारान ऑर्डिनन्स काडिल्ले आनी ते ऑर्डिनन्साक सगळे पक्षांनी आदार केलो. आनी ऑर्डिनन्स मूव करपी लोक तुका आज BJP ना जाल्यार कशें ऑर्डिनन्स ते मूव करप ते म्हणून तांकां गायडन्स दिवपाक शकतात. आनी सर्वसामान्य पेडणेकारांचेर साबार करूंक जाय जाल्यार असली ऑर्डिनन्सां हाडपाक जाय. पूण ती हाडचे पयलीं आमी आमचो डेटा आमचे कडेन क्लियर आसूंक जाय. तो म्हणटालो मॅपींग करूंक जाय. दुसरें म्हणल्यार CRZचेर हांवें म्हणला ते भशेन होम स्टे म्हणून ताका कॅटेगरायज करप आनी स्थानीक मनशाक ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्टाचें डेफिनिशन वाडोवन घेवप हें आमी CRZान हाडचें पडटलें. हाजे खातीर रेजोल्युशन मूव करचें पडलें हे विधानसभेन जाल्यार हांव तातूंत फुडाकार घेतलो आनी जाता तितलो कन्सेन्सस दुसऱ्या पक्षां कडल्यान तयार करपाक हांव एफर्ट घेतलो. टेनन्ट्स जे आहा जे मनीस सोडून टेनन्ट्स म्हणून लागीत ना अशें म्हाका दिसता 40% लोक पेडणेकार हांकां हांचे जमनीचो मालकी हक्क ना. आमकां जर आमी न्याय दितले जाल्यार सरकारान कॅम्प्स घडोवन हाडचे पडटले. आनी कॅम्प्स जे डेडिकेटेड म्हळ्यार 6 म्हयन्यांनी आमी एक तालुको कंप्लीट करतले. थंयचो डेडिकेटेड मामलेदार घालून जे फॉरेस्ट रायट्स म्हणून आज सरकार दिता त्या दिसांनी मुख्यमंत्री फॉरेस्ट रायट्स सर्टिफिकेट सगळ्यांक दिता ते भशेन पेडण्या आमी टेनन्सीचे रायट्स दिवपाक आनी तांकां हे 40% लोकांक मालकी हक्क दिवपाक हे कॅम्प्स डेडिकेटेड कॅम्प्स दिवचे पडटले. हो हांव डिमांड एसेंब्लीन घालता. लँड युजराक रिजर्वेशन आसचें मेळटलें हावजींग बोर्डाच्या प्रोग्रामी जंय सरकाराचो फायदो जावंक शकता अशें हातून लँड युजराक प्रायोरिटी दिवची प्राधान्य दिवचें हो हे मताचो हांव आसा. ताजेर एक पॉलिसी करून सरकारा फुडें हेच एसेंब्लीन घालता इश्यूय रेज करता. सरकार जर करना लास्ट फायनली कितें करता की हे सगळे इश्यूज आसात हाचें सोल्युशन काडपाक सरकार आसा. ओपोजिशनान चड लोक ना. तुमच्या आमदाराक तुमी मत मागिल्लें ओपोजिशन पूण तो आज सरकार पक्षानूच आशिल्ल्या भशेन आसा. सो तो सरकार पक्षान आशिल्ल्या नात्यान तो कितले इश्यूज रेज करूंक शकतलो हाजेर प्रश्न येता. म्हणून आमचे असले मनीस हांगा आयले हे इश्यूज रेज करपाक आनी हे इश्यूज रेज करतना गोंयचे खातीर एक ऑल्टरनेटीव विजन तयार आसपाक जाय. फाल्यां जर आमी मतां म्हणून आयले
जाल्यार आमी तुमचे खातीर कितें करतले आनी खंयचे कायद्यान ते बसून करतले नाल्यार पडटे ते रडगाणे तुमचे फुडें हाडचे ना कित्याक ते कायद्यान बसना न्ही कायद्यान कशें बसूंक शकता हें सांगून तुमचे कोणा आमी घेतले फोटो वो कोणाचो मोदीचो फोटोग्राफ दाखोवन हें करपा खातीर आमी आतां आयिल्ले हांव पेडणेचे लोक म्हणजे तुम्ही चड तुम्ही देशा खातीर प्रेम दाखयलो तुम्ही दोनी जिली दिल्यो आनी ते तुमकां शेकले ना ते तुमकां बुजले ना पूण पेडणेकार म्हणटा तो एक जागृत गोंयकार म्हणून कित्याक दिसता कित्याक ज्या बीजेपी सरकारान तुमच्या अन्याय केला ताच्या विरोधातूच तुम्ही मतां मारले आनी जिखिल्ले ते मनीस सरकाराच्या सायडीन वता जाल्यार तुमची चूक ना लोकांची चूक हातून काय ना सो लोकांक